दीस हांव मागता तुमकां सर्वांक. हो एक वेळ जावन आसा देवाक आमी स्तुती आराधन करूंक वचो. देवान केल्ल्या सर उपकाराक अर्गां फाटोवंक वचो. आमी जर तर लुकाचो अध्याय काडल्यार 10वो अध्याय काडल्यार सकड काडा तुमच्या बायबलांत. थंय जेजू उल्हास पावता म्हण आसा. वर्स नंबर 21 हांव वाचता पळया. जेजू उल्हास पावता. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, जाणत्या आनी बुद्धवंतांत हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. खंयच्यो त्यो संगती देवान ल्हानांक उगडापे करून दिल्यात? सर्गींच्यो. जेजू उल्हास पावता, जेजू संतोष पावता कालेंगी म्हळ्यार सर्गी विशांत कोण जाणा आसा म्हळ्यार सेकेल आमकां कळटा. सर्गींच्यो ल्हान त्यो संगती खंयच्यो ल्हान न्ही, ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ल्यो. पळया, सगळें म्हज्या बापान मुजे अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय एर कोणूंसून येना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय एर कोणूंसून येना. आळे आज हांगा जेजू कित्याक संतोष पावता मुगे म्हळ्यार जेजू आपल्या शिसां पासत अर्गां दिता. मात्र न्ही, ह्या शिसांक पूत कोण म्हूण कळीत जाता. कोण जेजू कोण म्हूण कळीत जाता. जेजू थंय कितें आसा म्हूण कळीत जाता. देखून जेजू अर्गां दिता. मात्र न्ही, जर तर हें कळीत जायना जाल्यार हें कोण, ओ पूत कोण, जेजू कोण, बाप कोण म्हूण तुका कळीत जायना जाल्यार तुका अर्गां दिवंक जायना, तुका स्तुतीत करूंक जायना. तुजें जिवीत केदाळाय आसामादानाचें आसता, आशांतीचें आसता मोगाच्या भाऊ भयणीन. देखून मस्त गरजेचें कालेंगी म्हळ्यार बाप कोण, पूत कोण आनी पवित्रोत्म कोण म्हूण तुवें पयलें जाणा जायचें. हांगा देखून सांगता, कालें सांगता म्हळ्यार जाणत्या आनी बुद्धवंतांत हांव लिपोवन दवरल्यो हो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्या. ती ल्हानां कोण कोत्ता की? ती ल्हानां मस्त गरजेचें. कोण जेजूचो खरो फाटलाव करता, आपलो संपूर्ण भावार्थ जेजू थंय दवरता. आमी पळोवंक गेल्यार जेरोमिया बुकांत आमकां मेळटा. जेरोमिया, इजाया जाल्यार मागीर मेळटा. जेरोमिया चॅप्टर 17 तुमी पळोवंक गेल्यार 7वें वाक्य. जेरोमिया चॅप्टर 17 7वें वाक्य पळया. जो मनीस सर्वेश्वराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो जावन आसा. जायते तो ल्हान म्हळ्यार कोण म्हळ्यार जो मनीस सर्वेश्वराचेर पातयेता आनी विश्वास दवरता. सर्वेश्वराचेर पातयेवचें आनी विश्वास दवरचें म्हळ्यार मस्त गरजेचें कितें गे म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. जो कोण म्हाका देव, हांव देवाक जाणा आसा म्हणून जर तर ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो कालें पडकिरो. म्हळ्यार ताका सर्वेश्वराचेर भावार्थ ना म्हूण जालें न्ही. म्हळ्यार विश्वास दवरचें म्हळ्यार ताच्या मेटा आनी चलचें जावन आसा. आनी तो मनीस बागी. आनी असल्या ल्हानांक जेजू सांगता, असल्या ल्हानांक जेजू कितें करता गे म्हळ्यार सर्गींचें कितें ती गुटां आसा ती उक्ती करून दिता. आनी ह्या मनशाक, त्या मनशाक सर्गींच्या राजा विशांत त्या सर्गींची कितें गुटांत बापान उक्तें करून दिल्यात पळय, तो मनीस नीज जावन मोगाच्या भाऊ भयणी भागी जावन आसा. ताका मात्र हर एका वेळार रात आनी दीस म्हणले बरी देवाक आराधन करून जाता.
आनी त्या मनशा थंय मात्र देव भिरांत आसता. कोणा थंय देव भिरांत आसता? कोण देवाक जाणा आसा, कोण पुताक जाणा आसा, ताचे थंय मात्र देव भिरांत आसता. नाजाल्यार कालें करता म्हळ्यार आमी अरे एका वेळार जर तर हांव ब्रदर कॅरेजमॅटीक ब्रदर आयला, ब्रदर बेसांव दिया म्हणटा, तें देव भिरांत न्ही. देव भिरांत म्हळ्यार तुवें संपूर्ण रितीन देवाक जाणा जावचें, जेजूक जाणा जावचें, जेजू थंय कितें आसा तें तुवें जाणा जावचें. आनी हें जाणा जाल्ल्याक हर एका वेळा दीस रात. नाजाल्यार आमकां कशें कोत्ता की आतां 1 घंटो या 2 घंटे आमचे प्रार्थना आसता न्ही, हांगा 2 घंटे मात्र स्तुती करूं जाता. नाजाल्यार आमकां स्तुती करूंक काल जायचें म्हळ्यार म्युजीक सिस्टम जायचें, वयकी जायचें की आमकां कीबोर्ड जायचे, गिटार जायचे, बरे सिंगर जायचे, नाल्यार आमकां स्तुती करूं जायना. जाता ही स्तुती नाका देवाक, जाय गी ही स्तुती जाय गी देवाक, ही स्तुती नाका मोगाच्या बोबीनो. देवाक खंयची स्तुती जायचे की म्हळ्यार देवाक तुवें संपूर्ण रितीन जाणा जावन तुजे भितर एक देव भिरांत येता पळय, ती स्तुती जायचे. हांगा हे 2 घंटे स्तुती केल्यार पुरो गी हर एक तुजें जिवीत स्तुतयेचें, देवाक महिमार्थ तसलें जायचें. हें कोणाक जाता की म्हळ्यार कोण देवाक नीज जावन आपलो आसरो करून घेतला पळय ताका मात्र जाता. तो हर एका वेळार देवाक स्तुती आराधन जावन जी येता, ताचें जिवीतच एक स्तुतयेचें जाता, ताचें जिवीतच एक आराधनाचें जाता. आनी तो कसो आसता की म्हळ्यार पळया मागीरचें वाक्य वाचल्यार, तो सोलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. म्हळ्यार संपूर्ण रितीन जेजूक जाणा जाल्लो, देवा बापाची महिमा कितें आसा ती जाणा जाल्लो तो मनीस खंय वळाच्या देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. वळाचो या न्हंयच्या देगेन आसलेले तुमी रूख पळयल्यार ते केदाळे भावोण आसतात की ते कशे आसतात? पांचवे असतात, ते संतोषान असतात वय गी. ती हरी एका तांच्या काळार फळां दिवंक शकतात गी न्ही. हां तशें असतात. म्हळ्यार सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरलेल्या देवाच्या उतरां प्रकार जियेतले, देवाचें उतारच मुझे सर्वस्व म्हणटले आनी ते जावन आसात. हाका एक एग्जाम्पल आमी दिवयेत. पळया मागीर पळया ताच्या पळय मागीरचें वाक्य कितें म्हणटा म्हळ्यार, गरमी येताना, गरमी म्हळ्यार काले दगीचो काळ येताना ताका भिरांत ना. खंयच्या मनशाक उदका देगेर लायलेल्या म्हळ्यार सर्वेश्वराचेर कोण भिरांतीन जियेवन आसा, सर्वेश्वराचेर विश्वास होवन कोण जियोन आसा ताका गरमी येताना म्हळ्यार कश्ट येतात की कश्ट जायतले कश्ट येता. जायते मनीस जावन जियेल्ल्या एकल्यांक कश्ट चुकल्ले म्हण ना. जेजून तूं सांगला 16:31 काल सांगता पळय गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 16 16:33. मुझे ते तुमकां समाधान हां मेळचे खातीर देव संगती हांवें तुमकां सांगल्या. हां मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतली. संवसारान तुमकां कंत बेजाराय. आतां तुवें रात दीस मागणें केल्यार कंत बेजाराय सुकुल्ली म्हणा गी. जर तर कोण तुमकां सांगता जाल्यार तुमकां कंत बेजाराय ना, जेजू सरशी आयल्या म्हळ्यार तो कोण? पडकीरो प्रवादी. कोण? कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगल्या मागीर हांवें आनी तुवें चेंज करूं जाता गी. कालें करतात आतां मस्तू जावन सांगतात की पुराच तुमचे प्रॉब्लेम समा जातात म्हणून. जेजू थंय आयल्यार प्रॉब्लेम सुरू जावचे न्ही. जावन जेजू थंय कोण येतात प्रॉब्लेम त्या दीस जावन सुरू जावचे. कित्याक म्हळ्यार तुवें जेजूक पटलून दवरनो म्हणून सैतानाची खुशी. सैतानाची खुशी कालें म्हळ्यार तुवें जेजूक पटलून दवरनो. देखून आज कोणाय जेजूक पटलून दवरूना. पळया हे कंत बेजाराय आसतलीच. पळय देखून गरमी येताना ताका भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार ताची पानां सदांच पाचवी, सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवाना आनी फळां दिल्ल्या बागार तो केदींच रावना. म्हळ्यार कालें गे म्हळ्यार जो कोण सर्वेश्वरा थंय विश्वास दवरता, सर्वेश्वराक आपलो आसरो करून कोणें घेतला पळय तो हर एका वेळार संतोषान समाधान जियोंक शकता. इतलेंच. कितलेय कश्ट येवं दी, अणवारां येवं दी, पिडा येवं दी, कुटुंबांत हांव समस्या येवं दी, समाजांत हांव समस्या येवं दी. कित्याक म्हळ्यार
ताका कितें गोत्ता गे म्हळ्यार बाप कोण म्हूण गोत्ता आनी पूत कोण म्हूण गोत्ता. म्हळ्यार जेजू क्रिस्त कोण म्हूण ताका गोत्ता आसा. जर तर जेजू क्रिस्त कोण म्हूण गोत्तू ना जाल्यार बापा थंय कितें आसा म्हूण तुका गोत्तू ना जाल्यार तुका स्तुती करूंक जायना, तुका आराधन करूंक जायना आनी तुजे थंय देव भिरांत ना. देव भिरांत ना जाल्यार तुजे थंय जानवाय ना. खंयची जानवाय? संवसाराची न्ही. आमी फिलॉसॉफी थियोलॉजी शिकोवन येता म्हळ्यार ह्या हांगाचें संवसाराचें एज्युकेशन शिकोवन येता ती जानवाय विशयी उलोवचें न्ही. सर्गीची जानवाय ही जानवाय तुका मेळना. देव भिरांत आसलेल्यांक मात्र मेळटा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी हांगा आयल्या प्रत्येक रितीन देवाक आमी अर्गां दिसे. कित्याक गे म्हळ्यार जायतल्या जाणांक आमकां ल्हानांक देवान सर्गींची गुटां आमकां कळीत केल्या. संवसाराची न्ही जायते. आमी उलोवचें गालें म्हळ्यार सर्गींचें मात्र आमकां दुसऱ्यांक हें उलोवंक ना. कितें? सर्गींची गुटां. सर्गार कितें जावन आसा तें सगळें, जेजू थंय कितें आसा, बापा थंय कितें आसा, पवित्रात्म्या थंय कितें आसा, हें सगळें देवान ल्हानांक उक्तें करून दिलां. आमकां ल्हानांक उक्तें करून दिलां. देखून देवाक आज आमी अर्गां दिवंक आयल्या न्हय. पळय गी, देखून आमी अर्गां दिवया. इतलेंत आमी स्तुती आराधना मुखांत्र अर्गां दिवया. आमी थोडो वेळ उठया, उबे रावन ताची स्तुती करया. थँक यू जीजस, हालेलुया. अर्गां बापा, अर्गां तुका सोम्या जेजू, ओगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवा बापा स्तुती आराधन, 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 देवा बापा, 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 देवा बापा. जेजू ख्रिस्ता स्तुती आराधन, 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 जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता स्तुती आराधन, जेजू ख्रिस्ता स्तुती आराधन, जेजू ख्रिस्ता स्तुती आराधन, जेजू ख्रिस्ता स्तुती आराधन. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक व्हडलें अद्भुत हांव सांगता. आमकां त्या मरणांतलो, खंयचें मरण म्हळ्यार सासणीक मरणांतलो जेजू क्रिस्तान आमकां राखला. हें देवान आमकां उक्तें करून दिलां. हें एक व्हडलें एक आशिर्वाद, व्हडलें एक अद्भुत जावन आसा. हें आमकां कळीत केलां मात्र न्ही. आमी
नासाक वसा जाल्लें, नास जावन वसा जाल्लें. बघा जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर, ताच्या पुनर्जिवंतपणा मुखांतर परतून आमकां सासणाचें जिवीत मेळ्ळां. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हें एक अद्भुत. जर तर तुका कळीत जाल्यार, हाच्या फाटल्यान देवाचो अपरमीत देवाची खाकूळ तूं जर तर तुका कळीत जाल्यार मात्र तुका जेजूक आराधन करूंक जाता, जेजूक स्तुती करूंक जाता. तुजेंच जिवीत देवाक जिवे आनी बलिदान जावन, क्रियात्मक बलिदान जावन देवाक भेटोवंक दिवंक जाता. नाजाल्यार तुका जिवंक जायना. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक जायना. तुवें एक वचोन फाटी येत, तुवें खंय गेल्यार तुका जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक जायना. जर तर देवान केल्लें एक अद्भुत, हें व्हडलें अद्भुत तुजें पासोत ताच्या एकल्याच पुताक दिला म्हणून तुका कळीत जाल्यार मात्र तुका आराधन करूंक जाता, तुकाच समर्पूंक जाता. देखून हो एक वेळ जावन आसा. देवान हें केल्लें व्हडते उपकार आमी विसरूंक नजो. देखून आमी सांगया, जेजूक सांगया, जेजू क्रिस्ता स्तोते आराधा, जेजू क्रिस्ता स्तोते आराधा, जेजू क्रिस्ता स्तोते आराधा, जेजू क्रिस्ता स्तोते आराधा, जेजू क्रिस्ता स्तोती आराधा, जेजू क्रिस्ता स्तोती आराधा, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, पवित्र आत्म्या स्तोते आराधा, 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 पवित्र आत्म्या स्तोते आराधा. वय मोगाच्या भाऊ बहिणीनो, पवित्र आत्म्या स्तुती आराधन खंडी जावन फावो. कित्याक गे म्हळ्यार तुज्या सक्तेन आनी तुज्या जानवायेन खंडीत पवित्रकायेचें जिवीत तुका जियोंक जायना. पवित्रकायेचें जियोंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा आमकां पवित्रकायेच्या जिणयेंत आमकां मुखार सरचें. आमचें हें जिवीत देवाक मेसवोवचें मानवोवचें जायचें जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. आनी देवान जेजू क्रिस्ता मुखांतर तो आमकां पुंक्याक दिला. पुंक्याक ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र तुका पवित्र कायेचें जिवीत जियोंक जाता. आज आमी प्रयत्न करता पवित्र कायेचें जिवीत जियोंक. एवरी टायम आमी प्रयत्न केल्यार आमी फेल जाता. कित्याक गे म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचो आदार नासतना पवित्र कायेचें जिवीत जियोंक जायना. देखून जेजू सांगता जुवांच्या 6व्या अध्यायांत 63 वाक्य, हांव उलयलां ती उतरां तुमकां सासनीक जिविताक अनुभवितात, ह्या पवित्र दितात म्हणून सांगता. ನಾನು ಆಡುವ ಮಾತುಗಳು ನಿಮ್ಮನ್ನು ದೇವರ ಆತ್ಮವನ್ನು ತರುತ್ತವೆ, ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ದೇವರ ಆತ್ಮವನ್ನು ತರುತ್ತವೆ म्हणून सांगता देवाचे उतार. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र देवाक मेसवोवचें जिवीत आमकां जियोंक जाता. जेजूच्या त्या दुसऱ्या येण्या वेळार आमी शाबीतायेन राखून आसलेले बरी, आमी पवित्र कायच्या जिवितांत आसलेले बरी आमकां हो पवित्र आत्मो आमकां जाय जाल्लो आदार दिता. देखून ह्या पवित्र आत्म्याक आमी स्तुती करया, आमच्या काळजांत हांव ताका अर्गां दिवया. आमच्या जिविताच्या हरएका संगतीनी आमी ताका अर्गां दिवया, ताका आराधन करया आनी सांगया, पवित्र आत्म्या स्तोते आराधा, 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 पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या.
पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 थँक यू जीसस हालेलुया अर्गा बापा अर्गा तुका सोम्या जेजू ओगळाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 दायकन बसा देव जावन आसा दयाळायन आनी दयाळाय आनी कणवळायन बरलोलो गॉड इज कंपॅशनेट न्हय देव जावन आसा दयाळायन आनी कणवळायन बरलोलो हें आमकां कशें कळीत जाता पळया आतां हांव हें दिना काले म्हळ्यार वर्स दिना आसून दिता तें इंत मस्तू जातात एक विधवी स्त्रीच्या पुताचें मरण जाता आमचो आसा शुभवार्तेन मरण जाताना तिचें मरण त्या पुताचें मरण वोवोन हाडून येतात त्या पुताचें मरण वोवोन हाडून येतात वोवोन हाडून येताना जेजू तें पळयता आनी जेजू कणवळ्यान आनी दळ्यान भरता त्या स्त्रियेक पळोवन तो कितें म्हणटा म्हळ्यार बाये रडा नाका बाये कित्या म्हळ्यार ती रडोन आसली तिका कितले पूत आहले एकलोच पूत आसलो आनी एकलो पूत मेला मोगाच्या भाऊ भयणीनो कितें सांगूंक येता हांगी म्हळ्यार आज आमची परिस्थिती अशीच आसूं पुरो जायतल्या जाणांची परिस्थिती अशी आसूं पुरो घरांत समाधान ना घरांत संतोष म्हळ्यार आमी नेनाव ते विलापाच्या बुकां त्या अध्यायांत तिसऱ्या अध्यायांत पळोवंक गेल्यार आनी जायतल्या जाणांची परिस्थिती अशी आसूं पुरो आज तुमी खंत करनाकात कित्याक म्हळ्यार खंडीत बाप पूत पवित्र आत्मो हांगा आसा आमचे मागणें तो आयकता आमचे मागणें तो आयकता देखून विलापाच्या अध्यायांत तुमी पळोवंक गेल्यार एक उतार आसा तिसऱ्या अध्यायांत पळया 17वें वाक्य जावन वाचता विलाप 3रो अध्याय 17वें वाक्य म्हज्या आत्म्याक शांती ना संतोष म्हळ्यार कितें म्हूण हांव नेना खालें म्हज्या आत्म्याक खालें ना शांती ना जाल्यार जियोंक जाता गे आनी संतोष सुत्त म्हळ्यार हांव कितें म्हणून सुं नेना जायतल्या जाणांची परिस्थिती आज घरा अशी आसूं पुरो कारण कितें गे म्हळ्यार एक कारण खालें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त तांच्या घरांतल्यांत व्हडलें कारण जेजूक जायनातल्यांत आनी एक कारण पूण आज तुमी हांगा धांवून आयल्यात ल्हान भुरग्यां बरी आयल्यात नेणत्या भुरग्यां बरी तुमी आयल्यात देखून आज खंडीत जावन देव कोण बरांक आयकोन आसा तुमी आयिल्ल्या तुमकां खंडीत खाली हातान धाडना एक सोम्याचें वागदान जावन आसा जायते तुमी वागदान जावन काण घेया पळया देखून हांव म्हणटा ना पयत जाला म्हजो वैभव शांती ना जाल्यार संतोष ना जाल्यार तो वैभव कसो आसात ना पयत म्हळ्यार कालें ना नांत ना नाच जावन गेला विसरोवन गेला ना तो पळया आनी सरेश पोरान म्हाका दिल्लो बरो असो कितलें बरें आसा आनी उपरांत म्हज्या दळदीरपणाचो आतां म्हजी परिस्थिती जर तर आमी चिंतल्यार घरची परिस्थिती चिंतल्यार आनी ज्या निराश्रीतपणाचो उगडास फकत तूं कोडू पिवान आनी खालें पिंत
पिंत खाले गोतात थोडे पटी आमकां दंक येतात वय गे दंक येतात पिंत उसांबोळ जाता म्हणटात तें कशें आसता कोडू कोडू आसता पिंत उसांबोळ जाला दिसता आमी सांगता न्ही कोडू कोडू जाता पाप्पा कोडू कोडू जाता मम्मे म्हणटा गे तें खालें म्हळ्यार पिंत आमचें जिवीत तशेंच घडयेटी कोडूत कोडूच नाका खूब हें जिवीतच नाका देखून जायतलीं जाणां रडोवन आसात जायतलीं जाणां घरांनी रडोवन आसात समाधान ना गोवात रावन समाधान ना भुरगीं आयकनात ह्या आवय बापय पाड वाटेन गेल्यात भुरगीं पाड वाटेन गेल्यात असले समस्या जायतले समस्या आसात असल्या समस्या मदें पळया आनी ह्यो मनीस सांगता हांगा विळापां बरयता म्हजो आत्मो परत परत खंयचे चिंता एंत चिंता म्हजो पूत म्हाका सांगले आयकना मुजी धूव सांगले आयकना मुजी बायल म्हाका सोडून गेल्या म्हजो बापय म्हाका सांगले आयकना म्हजो आत्मो एंत घडयेटी कालें करता चिंतून आसा आनी मुजे भितर खंतीन बुडला खंत आसा गे जायतल्या जाणांक खंत आसा न्हय अशें जाल्यार कोण आमकां राखता सायबा ह्या परिस्थिती मदें तावन कोण आमकां वयर हाडीत मोगाच्या भोंवयने कोणूच हाडूंक साथ दिना ह्या संवसाराच्या कोणायकी खंयच्या कॅरिझमॅटीक ब्रदराकी म्हाका हाडूंक जायना पूण जेजू आज तुमकां सांगता तो कनवाळ्यान दयाळ्यान बरलोलो देखून तो सांगता पूण हें हांव म्हज्या मनान दवरतां हाचे वरवीं म्हाका बरवोसो आसा कोणा वरवीं एक हाचे वरवीं खालें म्हण पळया हाचे वरवीं एक म्हाका बरवोसो आसा सर्वेश्वराचो विश्वासी मोगू केदींच ताच्या काकुलतीक केदींच अंत ना सर्वेश्वराचो मोग जावन आसा जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा देवाचो मोग जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी ह्या मोगा द्वारी मात्र म्हाका खालें मेळटा म्हळ्यार संतोष म्हज्या आत्म्याक शांती कोणा वरवीं जेजू वरवीं मात्र मोगाच्या भोंवयेन दुसऱ्या कोणा वरवीं मेळना दमुन्न सांगता दुसऱ्या कोणा वरवीं मेळना जेजू क्रिस्ता द्वारे मात्र आकाशाच्या सकयल भुमीच्या वयर सोडवून दिवंक शकता एकच नांव तें जेजू क्रिस्ताचें नांव ह्या जेजू क्रिस्ता द्वारे मात्र तुमच्या आत्म्याक शांती मेळटा तुमकां समाधान मेळटा तुमचे हर एक कश्ट म्हळ्यार तुमी केल्ले कश्ट न्ही ह्या असले समस्यांक पुरो तुमी जेजू क्रिस्ताक घट्ट धरतना ह्या समस्या मदें तुमी तीर रावोंक शकतात तुमी काले रावोंक शकतात हें जाता देखून कंत करची नाका कित्याक म्हळ्यार जेजू आज आमकां बरवोसो दिवन आसा कित्याक म्हळ्यार हें आमी देवाचें उतार नियाळ करतना ध्यान करतना आमचें तें एक देवबिरांत येता वय तें सगळें तें कितें येता देवबिरांत येता देवबिरांत आयल्यार तो मनीस बागी इतल्यान हांवें सांगचें देवबिरांतेचें मागणें करचें नाका हालें हेजें देवबिरांतेचें देवबिरांत आयल्यार ताका कळटा की देवबिरांत म्हळ्यार कालें म्हळ्यार देव हांगा आसा आनी म्हाका पळयता इतलें देव म्हाका पळयता जाल्यार हांव खंयचेंय गलीज जिवीत जिवंक येता गे सुसायड करूंक येता गे आज जायतले जाण सुसायड करतात जायतले जाण टेन्शनार आसात देव म्हाका पळयता जाल्यार आमी कित्याक टेन्शनार करचें देवाक एक कळीत आसा न्ही म्हजें जिवीत आज कित्याक आमकां एक हें गुंतूना गे म्हळ्यार टेन्शन खालें गे म्हळ्यार देवाची भिरांत मागणें करूंक आतां बाय सुरू केल्यार आतां तुमी सुरू करतात मागणें नाका देखून आमकां कितें जायचें देवबिरांत जायचें ह्या एक आराधना वेळार आमी प्रत्येक रितीन ह्या पासून मागी जाय खंयच्या पासून देवबिरांती पासून आनी देवबिरांत कोणा थंय आसा ताका कितें मेळटा म्हळ्यार जानवाय देवबिरांतच जानवायेचें मूळ आतां ही जानवाय ताका मेळ्ळ्यार खंयची जानवाय म्हळ्यार सर्गींची जायते आनी ही जानवाय मेळ्ळ्यार ताचे तो समाधानाचो मनीस कोणीय ना देखून प्रत्येक रितीन ही जानवाय पासून ती आमी मागया ह्या देवबिरांती पासून ती मागया आयज आमचे स्तुती आराधना वेळार सोम्याक आमकां समर्पण दिया सोम्या ती देवबिरांत म्हजे थंय हाड हांवें दिवंक जायना पूण खालचें वासाप खालचें गी पोरचें गी तें वासाप आमी पळयल्यार मागा तुमी घेतल्यात कालें मागूंक आस्तबोधीक न्ही जायतें आमी जायतले जाण आस्तबोधीक मागता न्ही तें व्हडलें सूख हें न्ही मागा तुमी घेतल्या सोदा बोडया कालें बोडोवचें कालें मागचें कालें सोदचें सोदतेल्याक मेळटा मागतेल्याक घेता सोदतेल्याक मेळटा बोडयतेल्याक उक्तें जाता आज जायतले जाण हांव सांगिना तुमकां ह्या संवसाराचें कितें मेळटा गे
तें गरजेचें न्ही मोगाच्या बाबतीन. गरजेचें एकच जावन आसा की तें मोरयेन बरो वांटो विंचून काडल्लो. मार्था आनी मोरयेकर जेजू घरा गेल्लो पळय त्या दीस मार्था आनी मोरयेकर जेजू गेल्ल्या दीस मोरयेन जेजू मोरयेक सांगता मार्थाडे सांगता मोरये विशान काले सांगता म्हळ्यार मोरयेन एक बरो वांटो विंचून काडला आनी तो खंयचो गे म्हळ्यार ती जेजूच्या पांया मुळा बसून कोणाक आयकोन आसली जेजूक. आज आमकां एंत कश्ट जेजूक आयकोंक नाका. आज कोणी जेजूक आयकोंक तयार ना आनी हो वांटो आमी मागया सोम्या कडेन मागया खंडीत आमकां दिता. हो वांटो आमकां दिता बेश्टे न्ही आमी सदांय मागणें करता तें न्ही. आमकां गोत्ता आसा मागणें करून देखून आमी सदांय बायबल वाचता बायबल नियाळ करता तें न्ही. बगार लनवी कायन कल्ती कायेन सोम्याच्या पांया मुळा बसून सोम्याक आयकोवचें. आमी जाणटे जाल्या म्हणनी आमकां आतां एक्सपिरियन्स आसा देवाची उतरां आमकां गोत्तात तें न्ही. एक्सपिरियन्स तुजें पुरा देगे कोर तें नाका. देवा मुखार तुका वेळ करसूंक जाता गे. देवा मुखार तुका खालतें जावन जियोंक जाता गे. तें मस्त गरजेचें. जेजू आमी जेजूक पळयचे रे एका वेळार कोणा पळयचे जेजूक मात्र पळयचे. उरुल्ल्या पळयल्यार तुमी कांय पडटा जायते. कोणा पळयचे आमी कोणा पळयता मनशांक फस्ट तिसल्यान पळोवचें. आमी कंपेर करचें तशेंच की करंट गेल्यार आमकां आमच्या घरा करंट गेल्यार डावट तांगेर आसा म्हणून पळोवचें आमी न्ही. तांगेर गेल्यार आमकां समाधान. तशेंच आमी कंपेर करचें काय म्हळ्यार संवसाराचें आमी कंपेर करचें. देखून आमी आज पुरा तांच्या घरा समाधान ना आनी आमच्या घराय तांच्या घरा कश्ट आमच्या घराय खंयचे कश्ट म्हळ्यार आमींत गेल्ले जायते. हे शुभ वार्ते खातीर जेजूच्या मेटांनी सोडलेल्या कश्ट आयिल्ले न्ही आमी एंत गे आमी करचें न्ही. देखून आमी कोणा पळयचें री एका वेळार जेजूक पळयचें. कित्याक कोत्ता गे जेजू कानवाळ्याचो आनी दयाळ्यान बरलोलो पळया एक तें उतार पळया तो याजाक पळया कालें करता म्हणून पळया एब्रेवकारां बरयलें पत्र चॅप्टर 4 नाही 15 आता या आणि तो कायम चस्कत्कायेविषयी कळाय ना तुसलो श्रेष्ठ याजकने आणि तो काही आमचे अस्कत काय विशीं कणवळाई ना तसलो श्रेष्ठ याजाक नाही. याजाकाचें काम कालें कोत्ताय देवा आनी मनशा मदें संबंध घट करचे. कालें करचें आतां जेजू याजाक जावन आमचे बरीच ताणें कश्ट सगळे सोंसल्यात की आमी कांय कश्ट सोंसोनात. आमींत गेल्ले कश्ट सोंसून आसा. आमींत रीण करून दवरल्यात ते फारी करूंक आमी कश्ट सोंसता काम करता कश्ट काडटा. ते शुभ वार्ते खातीर कांय कश्ट सोंसता की कोणी कांय मस्तू कश्ट करतात की जेजूच्या मेटांनी चलो बारीक कश्ट जाता सायबा म्हण ना न्ही. पूण हांगा त्या उद्देश जाय ते पूण आसूं दी जेजू थंय आमी आसल्या म्हूण धरया आतां. पूण ल्हान ल्हान समस्या येता. जेजू थंय जर तर एकलो पूत जेजू थंय आयल्यार या बापोय आयल्यार त्या कुटुंबांत हांव ताका जायते समस्या येतात. या आवय जेजू थंय आयल्या जाल्यार त्या गोवात हांव बापायत हांव भुरग्यांत हांव अशे समस्या येतात. पूण आतां पळया कणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजाक न्ही आमचे बरीच सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगल्लो तसलो तरी ताणें पाताक केलें ना. आनी कितें म्हणटा तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दाया आनी खाण दिता आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कुरपेशी आसनार लागीं सरया. तितलेंच देखून आमी देवाच्या कुरपेशी आणासार लागीं सरया. देवूच आमकां मजत दिता. जेजू हांगा आसा मोगाच्या बोबेन. देखून आमी हरी एका वेळार जेजूकूच पळोवन चलाचे. आमी जायते फावटी मनशांक चलोवन पळयता. मनशां चलतात पळय तांकां पळयता आनी आमी कालें करता म्हळ्यार तीं जावन कॅप्चर करता. तीं ह्या मेटा पावल्यात खंयच्या मेटा पावल्यात तीं खंयच्या मेटाक पावल्यात तें मस्त गरजेचें. खंयच्या मेटां तुमी संवसारी रितीन आमी पळयता तीं खंयच्या मेटा पावल्यात म्हळ्यार नासाच्या मेटा पावल्यात. तूं काय त्या मेटाक वचोंक जाय की तशें जाल्यार पोजिशनाक वचोंक तुका जायचें की. देखून रायट पोजिशनाक गेल्लो एकलो मात्र तो कोण म्हळ्यार जेजू. देखून तुमी पळयन पळय ताचें तें खालतेपण आमी पळयचें. तें पिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत आसा 2ऱ्या अध्यायान तुमी ध्यान केल्यार आसा. देवाचो पूत कोण तो देवाचो पूत सगळें ताचे मुखांतर हो संवसार जाल्लो आनी हो मनीस जावन ह्या संवसाराक येता की खालती कांय जी येता की खंय मुसर
कुर्साच्या मरणापर्यंत आम्ही कल्ती जाऊन जिवंक आसा देवाच्या उतराक केदो मुसर आमच्या मरणापर्यंत. कशें जेजू विधेय जालो गे तशेंच हांवें आनी तुवें बापाक विधेय जावन चलोवंक आसा. गुणगुणचें न्ही, पुरपुरचें न्ही, इतले येतात कश्ट. सोम्याक फस्ट पोटलून धरतानांत सुरू जावचे प्रॉब्लेम. सैतानी हाडून येता थंय इतले कुतांत्र हाडून येता. कित्याक म्हळ्यार तुजो भावार्थ गट जाला गे म्हणून देवी परीक्षा करूं बरो. देव परीक्षा करता गे करता. जॉबाची परीक्षा केल्ली कोणें? देवान सैतानान म्हणून सांगी नाकात. कोणें केल्ली? तो गट रावलो गी. खंयचे खंयचे उसाळ्ळे ताची भुरगीं उसाळ्ळी, आस्त उसाळ्ळी जाल्यार तो गट रावलो गी. भलायकी गेली, सगळें गेलें, गट रावलो गी. तशेंत आमचो भावार्थ आमी तिरासानान सांबाळूंक आसा. आनी वो भावार्थ आमकां खालें करता कोत्ताय. आमी जेजू क्रिस्ता थंय दवरलो भावार्थ आमकां कितें करता कोत्ताय आसा की पळया तुमचे थंय. असो जाल्यार भावार्थान तुमी मागणें करूंक येतात की असो जाल्यार भावार्थान तुमी क्रिस्ताक काल्याबा स्तुती आराधन करूंक येतात की म्हणून पळया. तो भावार्थ आमकां कितें करता कोत्ताय. जेजूच्या दुसऱ्या येण्या वेळार आमकां कीर्त मान आनी वगळाप हाडून येता. म्हळ्यार मुकूट हाडून येता जेजू. खंयचो मुकूट? नितीवंतपणाचो मुकूट. दरे रोहान जो भावार्थ तुवें सांबाळना जारला, व्हेरी गुड, शबास, बोऱ्या आनी पातयेण्याच्या नौकारा. ल्हान संगतीनी तूं विश्वास जावल्या धर मुकूट काणगे. आनी तूं खंय येताय? सर्गा बापा मुखार येताय. राया मुखार रायानून तो साजे मिटींग करूं. देखून राय पदवी कोणें दिल्या म्हळ्यार जेजून तुका दिल्या राय जावन तो मुकूट. आनी राया मुखाराचे राय कोण? देव बाप. ताच्या मुखार रायानून तो साजे. देवाचो पूत तुका आले राय गी भिकारी. राय तो मुकूट घाल्ले पुरा राय. हो मुकूट कोणें दिवचो? जेजून. पूण पातयेण्याच्या साकराक मात्र भावार्थ सांबाळन धरल्याक मात्र हालेलुया हालेलुया मनशाक दितात गी. हालेलुया हालेलुया मनशाक दिनात. पूण भावार्थ सांबाळन धरल्याक मात्र अशें जाल्यार बरवशान आमी जिवन आसांव गे. हें मस्त गरजेचें. देखून खंडीत देवान आज आमकां कळीत केलां न्ही. आतां नवी आयिल्लीं तुमी जाल्यार पयलीं आमी देवाक अर्गां दिलीं काल्या म्हळ्यार देवान सर्गींची सगळें कितें आत्मीक आशिर्वादा कितें जेजू थंय आसा हें आमकां उक्तें केल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिलीं. आतां कोण नवी आयिल्ल्यांत कितें देव तुमचे कडेन उलोवंक येता तें तुमी कालें केलें तुमकां सांगूंक हांवें सांगूंक ह्या देवान तुमकां सांगूंक आनी म्हाका आनी तुका सांगूंक आनी हें स्विकार करन आमकांय देवाच्या कितें सर्गींच्या राजाची दारां कितें आसा तें उक्तें करन देवाची काकुळट कितें आसा ती आमी अनुभव करूं. देव आमचे कडेन उलोवंक आशेता. देखून ह्या वेळार आमी ताका अर्गां दिवया. तितलेंच कालें करया. हें देवान आमकां कळीत केलें. हें कळीत नासलें जाल्यार आमकां स्तुती करूं जाता गे. हांव राय म्हणून आमकां गुंतूना जाल्यार आमी कालें करता म्हळ्यार ही पदवी आमी उगडोवन आसा जायतले जण न्ही ब्रदर. उगडयता कित्याक म्हळ्यार गुंतून आसतना ही पदवी आमच्या खंयच्या मेहनतान जाल्ली न्ही. कश्ट काडन हांवें वावंट काडलें. आतां एज्युकेशन पुरो करतात न्ही कश्ट काडन. त्या वेळार कालें मेळटा की म्हळ्यार तांगे डिग्री सर्टिफिकेट मेळटा न्ही. आतां डिग्री केल्ल्यांक डिग्रीची सर्टिफिकेट, SLC केल्या SLC सर्टिफिकेट मेळटा म्हणून. कश्ट काडूंक आत की रात दीस. हे आमी खाई कश्ट काडून धर्माक भावार्थ दवरले वरवीं आमकां धर्माक मेळ्ळा. खंयची पदवी म्हळ्यार सर्गींची. देखून हें देवान आमकां उक्तें केलां, उगडापें केलां, धर्माक पुंक्याक आमकां दिलां म्हणून. देखून ह्या वेळार आमी सक्कळ देवाक स्तुती करया. उबे रावया. ಸ್ತುತಿ ಘನ ಮಹಿಮೆಯೆಲ್ಲ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸಲ್ಲಿಸುವೆ. ಸ್ತುತಿ ಘನ ಮಹಿಮೆಯೆಲ್ಲ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸಲ್ಲಿಸುವೆ. ಹರುಷಾದಿ ಅರ್ಪಿಸಿ ಸ್ತೋತ್ರದ ಬಲ್ಲಿಯ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನ. ಹರುಷಾದಿ ಅರ್ಪಿಸಿ ಸ್ತೋತ್ರದ ಬಲಿಯ ಆರಾಧಿಸುವೆ ನಿನ್ನ. ನನ್ನೇಸು ರಾಜ ಸ್ತೋತ್ರ. ನನ್ನೇಸು ರಾಜ ಸ್ತೋತ್ರ.
ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವಂತ್ಯ ದಿನವೆಲ್ಲ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಜೀವಂತ್ಯ ದಿನವೆಲ್ಲ ಕೂಗುವ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬಹು ಸಮೀಪ ಇರುವವನೇ ಕೂಗುವ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬಹು ಸಮೀಪ ಇರುವವನೇ ಕಷ್ಟದಿ ಕರೆಯುವ ಕೂಗನು ಕೇಳಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವವನೇ ಕಷ್ಟದಿ ಕರೆಯುವ ಕೂಗನು ಕೇಳಿ ಬಿಡುಗಡೆ ಕೊಡುವವನೇ ಸೃಷ್ಟಿಗಿಂತ ಮೊದಲೇ ನನಗಾಗಿ ಜಡಿಯಲ್ಪಟ್ಟೆ ನನಗಾಗಿ ಪಟ್ಟೆ ದುಷ್ಟನ ಜೀವನ ನಡೆಸಿದ ನನಗೆ ನವಜೀವ ಕರುಣಿಸಿದೆ ದುಷ್ಟನ ಜೀವನ ನಡೆಸಿದ ನನಗೆ ನವಜೀವ ಕರುಣಿಸಿದೆ ಕನಿಕರವುಳ್ಳವನೇ ಮನ ಮರಗುವ ದೇವನೇ ಕನಿಕರವುಳ್ಳವನೇ ಮನ ಮರಗುವ ದೇವನೇ ಪ್ರೀತಿ ತಾಳ್ಮೆ ದೀರ್ಘ ಶಾಂತಿ ತುಂಬಿರುವವನೇ ಪ್ರೀತಿ ತಾಳ್ಮೆ ದೀರ್ಘ ಶಾಂತಿ ತುಂಬಿರುವವನೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೀಸಸ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಅರ್ಗಾಂಬಪ್ಪ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಲಾರ್ಡ್ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸ್ತೋತ್ರ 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 ಅರ್ಗಾಂಬಪ್ಪ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಲಾರ್ಡ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು जीसस हालेलुया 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 हे सगळे मागणे करता जेजू ख्रिस्ताच्या नावान या वेळार आमी